बोरी झेडपी मतदारसंघात फाटले कितले दीस जाले तुम्ही प्रचार करता, स्पेशली एज अ झेडपी कॅन्डिडेट फॉर बीजेपी. कशें आसा रिस्पॉन्स हांगा? जबरदस्त रिस्पॉन्स आसा. हांव पूनम चंद्रकांत सामंत. म्हाका बोरी मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टी तर्फे झेडपी इलेक्शनाक हांवें नॉमिनेशन फायल करून माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर आनी माननीय आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक तशें आमचे आमदार माननीय सुभाष शिरोडकर हांच्या सहकार्यान आज आनी तांच्या आशिर्वादान आज हांव ह्या मतदारसंघाक जाले 7 दीस जाले कॅम्पेनींग करता आनी म्हजो सगळो जो निरंकाल वाठार आसा तो हांवें कंप्लीट केल्लो आसा. प्रचंड असो प्रतिसाद म्हाका सगळ्यां कडल्यान मेळटा आनी आमी अशें दीस रात कॅम्पेनींग करतात. सकाळचे 8:30 सुरू करतात, दनपारां 1 बंद करतात, परतून 4 सुरू करतात, ते सांजचे 8-9 पर्यंत कॅम्पेनींग करता आनी लोकां कडल्यान म्हाका जबरदस्त रिस्पॉन्स आसा, बरो प्रतिसाद आसा. कितें विशय आसा आनी तुमी कितें सांगलां, आश्वासन दिलां लोकांक जेन्ना घरांनी वयता लोक तुमकां कितें ना कितें आपणाचे प्रॉब्लम सांगतात आसतले, सो वॉट तुमी कितें सांगलां तांकां? हांव बेतोडा पंचायतीचे माजी सरपंच पूनम सामंत. ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांनी म्हजें काम तेन्ना पळयलें आसा. सगळे लोक म्हाका वळखतात आनी हांवें जें काम केलां, महिलां खातीर काम केलां आनी हो लेडीज रिजर्व जाल्लो आसा. महिलांक म्हजे कडल्यान खूब अपेक्षा आसा. जे पळय हांवें फाटल्या त्या वेळार 2012 ते 2017 ज्या वेळार हांव सरपंच म्हूण काम केल्लें, जे कार्यक्रम ज्यो डेव्हलपमेंटल वर्क्स केल्लीं आसात ते पळोवन आज परतून एकदां आमच्यो महिला आमच्या फाटल्यान अश्यो उमेदीन फुडें सरल्यात की त्या प्रकारचे कार्यक्रम, त्या प्रकारचे आमी फुडें सरून करुया म्हणून. आनी म्हजें एकच उद्देश आसा की आमच्या महिलांक खंय तरी एक बरें व्यासपीठ दिवन महिलांची कामां, महिलांचे जे पळय विशय आसात ते घेवन फुडें वचपाचें. महिलाची कामां आसतलेच, पूण आनी जे झेडपी फाल्यां जिखोन येयले समज जे झेडपीचे फंड्साचे प्रमाणे तितूंतल्यान कितें कितें करूं शकता तूं, सोदतली तूं? झेडपी फंड आतां झेडपी खातीर भरपूर म्हणजे अश्यो सवलती जाल्ल्यो आसात. फंड्सूय बी आतां भरपूर एवेलेबल जाल्लो आसता. जे बारीक सारीक जे आसतात गांवांनी, अशे मांड आसतात, गांवांक तळी असतात बारीक बारीक, गणपती विसर्जनाच्यो ज्यो जागा असतात त्या जाग्यार पंचायती मार्फतूय कामां करपाक मेळटा. पूण झेडपी अंडर 10 लाख 15 लाख पर्यंत ज्यो पळय वर्क ऑर्डरी घेवन आमकां कामां करपाची संदी झेडपी फंडांतल्यान मेळटा. म्हणून तसलीं कामां आनी उरची ना हाज्या फुडें. म्हणजे त्या फंड्स एवेलेबल करून आमी तीं कामां सगळीं मार्गाक लागतलीं. खंय खंय उरलात तीं बी आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आमी फुडें व्हरतलीं. आमदाराचो सपोर्ट जेन्ना तुमकां आतां मेळटा पार्टयेचो, कितले एडवांटेज जाता? हय, आमचो आमदार बीजेपीचो आशिल्ल्या कारणान आमकां कांय प्रॉब्लेम जायना. आमी आमदाराच्या खांद्याक खांदो लावन हें कामां फुडें व्हरतलीं. तुमचें नांव कितें? हांव वैशाली सत्यवान सालिलकर. हांव ह्या बेतोडा पंचायतीचे एज अ पंच मेंबर म्हणून सध्या वावरता, वॉर्ड नंबर 6. पूनम सामंत ही आमची पयलीं सुद्दां एक्स सरपंच म्हणून तिणें काम केल्लें आसा. तिचें काम खरेंच खूब बरें आसा आनी आजून पर्यंत तिच्या कामाचे बद्दल लोक उलयता. सो परत एकदां तिका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी एज अ कॅन्डिडेट म्हणून, झेडपी कॅन्डिडेट. म्हाका अशें दिसता की बायलांनी तिका खूब तरेन तिका फुडें काडपाचें जाता तितलें तिका मतांनी फुडें काडचें. कित्याक तिणें बायलां खातीर त्या टायमार भरपूर सपोर्ट केला आनी डेव्हलपमेंटाची कामां म्हटल्यार तिगेली भरपूर आसा. त्या टायमार तिणें भरपूर कामां केल्लीं आसा. सो आमकां परत एकदां अशें दिसता की पूनम सामंत ही परत येवची आनी आमची जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ती परत करून घेवची तिजे कडल्यान. सो आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट तिका आसा आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता की तिका जाता तितलो सपोर्ट करा आनी परत तिका एकदां हाडा. बाब तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव विशांत कांतू गांवकर. हांव बेतोडा निरंकाल पंचकोला ह्या पंचायतीचो एक सरपंच आनी आतां आमकां जी बोरी पंचायत जिल्हा पंचायती आमकां कॅन्डिडेट मेळ्ळो आसा बीजेपी पार्टीचो, जे पूनम चंद्रकांत सामंत. हेका आमी भरघोस मतांनी जिखोवन दितले. इतलेंच सांगता की बीजेपी पार्टीची तिकट मेळप म्हणल्यार एक नशीब कशें. हितून मात्तूय दुबाव ना की तें हारतले म्हणून. कित्याक बीजेपी पार्टी तुमकां खबर आहा जगभरान ही सगळ्यान व्हडली पार्टी आसा ती बीजेपी पार्टी आसा आनी ते पार्टी खातीर आमी काम करता. कित्याक आमचो आमदार आहा सुभाष शिरोडकर तो बीजेपी पार्टीचोच आसा. म्हाजे बरोबर पंच मेंबर आहा, काही बूथ प्रेसिडेंट आसा आनी सोशल वर्कर आसा. ते आमी सगळे पुनमा खातीर काम करता. म्हणल्यार आमचे पार्टी खातीर बीजेपी पार्टी ही आमची मेन पार्टी. ते पार्टी खातीर आमी काम करता आनी तिका निवडून दितले हितून मात्तूय दुबाव ना.
तियेन सांगला ती पयलीं एक सरपंच आयली बेतोड्या पंचायती, तशीच तिजो मिसेसूय एक सरपंच आशिल्लो आनी आतां तो पंच मेंबरूय बी म्हणून आसा. म्हळ्यार तिंकां सगळे वाटांनी हो भरगोच असो सपोर्ट मेळटा BJP पार्टी लागून. आनी तिंचो तसो परिचय बी खूब आसा, कित्याक पयलीं ती सरपंच आयलो, तिजो मिसेसूय सरपंच आशिल्लो आनी तिजो पंच घोव आतां पंच मेंबर आसा. सो आता काय प्रॉब्लेम ना. ना BJP पार्टी खातीर हितून कांय प्रॉब्लेमूच ना. ही 110% निवडून येतली. ओके मिसेस ही. हांव ओके माझे नाव सत्यवान सालेलकर. माझी ह्या वॉर्डाची पंच मेंबर जी वार्ड नंबर 6 आसात तितून पंच मेंबर म्हणून माझी मिसेस वैशाली सालेलकर आसात, ती म्हाजे बरोबर आसात. तशेंच आतां आमच्या बरोबर ह्या वर्साचे आमकां जे बोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी ZP म्हणून मेंबर लागलेले आसात ते पूनम सामंत. आनी आमचो आतां जो जितले कोण आमी सपोर्टर आसात ते पूनमा बरोबर आमी कंटिन्यू जाले 7 दीस जाले आमी प्रचार करीत आसात. जंय थंय वयतात थंय आमकां बरो प्रतिसाद आसा. आनी जे कोण आमकां थोडे थोडे येवन आतां परत परत एड जायत आसात आनी जशे जशे एड जातात तसो तसो आमचो सगळ्यांचो बी कॉन्फिडन्स वाडलेलो आसा. आमी भारतीय जनता पार्टी खातीर हो जो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा त्या कॅन्डिडेटाक आमी चडांत चड मतां दिवन ताका विजय करतले. आनी हो आमचो कॅन्डिडेट आसा तो शुवर विजय जाल्लोच आसा. आनी आतां हें काम आसा तें आमी प्रचार हें इलेक्शन लागीं पावता तसो आमचो प्रचार चालूच उरतलो. नमस्कार, हांव धर्मानंदचारी बेतोडा गांवचो. खूब उमेद जाली आमचे पुन्हा बायक ह्या BJP सरकारान ZPची तिकेट दिली ती बोरी मतदारसंघात. तिजो डेव्हलपमेंट फाटले जेन्ना ती सरपंच आशिल्ली तेन्ना बेतोडेचो जो मॅक्झिमम डेव्हलपमेंट, व्हडले स्कूल, इतर कामां, बेतोडा पंचायती कडेन व्हडलो हॉल, हे काही कामां तिच्या हाती खाला आसतना ती सरपंच आसतनाच सँक्शनान आज ती पूर्णत्वा कडेन पावल्ली आसा. इश्कॉल म्हणटा तें एक अत्यंत गरजेचें. 7.5 कोटीचे इश्कॉल आमकां BJP सरकार येयले नंतर मेळ्ळें. आनी तशीच इतर खूब कामां आसा बेतोड्या गांवांत. बेतोडा निरंकाल गांवाचे कितलेशेच डेव्हलपमेंट तिच्या हाती सकयल जाल्ले. आतांय बी आमचे जे आमदार तशेंच WRT मिनिस्टर आसा त्यांच्या हाती सकयली खुबशीं कामां जायत आसा. त्यांचो साथ आनी आमची ZP पूनमबाई सामंत, कारण फुडले जे डेव्हलपमेंट कांय उरल्यात ते आमदाराच्या आदारान BJPच्या सरकाराच्या आदारान पूनमबाई करतले हे आमी त्यांच्या वतीन आमकां आश्वासन दिवपाक लोकांक शकता. आमी हे तेंचे इतलो विश्वास आसा आमकां पूनमबाईचेर की आमी 100% ताका निवडून येतलेच. 110% म्हटल्यार जाता ही आमकां आशा आसा. आनी लोकां कडेन मागता लोकांनी तिका कमळाक बटनाचेर बोट लावन चडांत चड भायर सरोन त्या दिसा तिका जैतिवंत करची.